हेब्रेवांक बरयलोले चिटीवेले वाचून भावा भयणींनो, एक पयलो तंबू आसलो, तांतू दवरलोली आसली एक दिवली, एक मेज आनी उंडे, हाका पवित्र स्थान म्हणटात. दुसऱ्या व्हड्या उपरांत परम पवित्र स्थान म्हणलोलो आनीक एक तंबू आसलो. पूण येवच्यो आसल्यो त्या बऱ्या वस्तूंचो महायाजक कसो ख्रिस्त आयलो आनी ओदीक व्हडल्या आनी ओदीक संपूर्ण तंबून तो भितर सरलो. हो तंबू मनशांनी ताणलेलो न्हय, म्हणजे हे रचणेचो न्हय, बोकड्यांचे ओ पाटकुळ्यांचे रगत घेवन न्हय, पूण आपलेंच रगत घेवन तो एकेच फावटी पवित्र स्थानांत भितर सरलो आनी सासणाचें दारोण आमकां जिखून घेतलें. बोकड्यांचे आनी पाटकुळ्यांचे रगत आनी लासलोले पाडयेचो गोबर बसवलेल्यांचेर शितोडावन तांकां ती कुडीची नितळकाय दितात जाल्यार पर्यंत क्रिस्ताचें रगत कितलें अदीक गुणवंत जावचें ना. ताणें सासणाच्या आत्म्या वरवीं निश्कळंक बोली कशी आपणाकूच देवाक भेटयलो म्हणटच आमी जिव्या देवाची पुजा करूंक तें रगत आमचे अंतस्करण मोरणादीक कर्तुबांतलें कितलें अदीक शुद्ध करचें ना. देवाचें उतर हे आमचो जबाब संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चोडता सरकार. समेस्त पोरजांनो ताळयो पेटात. संतोषाचे उल्हास सोडून देवाची वाखाणी करात, कित्याक हो वर्त्या सर्वेस्पराचे मनशांनी भेन धरचे. सगळे पृथ्वीचो वर्तो राजा तो. जबाब संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चोडता सरकार. संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चोडता सरकार. तुतुऱ्याच्या घणघणान सर्वेस्पर चोडत वेता. आमच्या देवाच्या मानाक वाजोंत्रा वाजोया गाजोया. आमच्या रायाच्या मानाक वाजोंत्रा वाजोयात गाजोया. जबाब संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चोडता सरकार. आख्खे पृथ्वीचो राजा तो. सगळे तुमचे निपुणायेन ताच्या मानाक वाजोंत्रा वाजोया. राष्ट्रां वयर देव राजवट चलोयता. पवित्रतायेच्या सिंहासनार बसून तो आपली राजवडकी चलोयत आसा. जबाब संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चोडता सरकार. उद्गार. तुझ्या पुताची उतरां आयकूंक आमचें काळीज उगड सर्वेस्परा. मार्को प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. एकदा जेजू एका घरांत आयलो आनी नव्यान इतलो लोक एकठवलो की जेवंक पर्यंत नजो जाले. आनी ताची सोयरी हे आयकल्या उपरांत ताका धरून हाडूंक गेली. कित्याक ताची
मोत उठल्या अशें ती म्हणटाली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान गीत.